नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आयज तुमकां हांव आनी एक कॅफे दाखयता. असो वोन्सलो भोंवपा येयल्लो हांव. वयता वयता म्हाका हे कॅफे दिश्टी पडले हांगासर, विवा गोवा. वचपा जाय भितर. चला वचोन येवया भितर, मेळटा तितले पळय. अरे, गुड मॉर्निंग बाबा, कशें आहा तुमी? गुड इवनींग जालें. कशें आहा? गुड. हय हय. तर हे आनी एक कॅफे म्हाका दिश्टी पडले आतां वयता आसतना. खूब दीस जाले गाडयेसून येता वयता आसतना म्हाका दाखोवपाचें आसलेलें, पण हिंगा रावपाक जागो मेळनासलें केन्ना पार्किंगाची. आयज 4 ते 5 काम आसा म्हटल्यार टायम काडया आनी हांगासर बी वचोन येवया. तर हांगासर एक तुमकां एक कॉफी कॅफे दिश्टी पडटलें. आनी बाब, तुमगें नांव कितें? आनी कितें आसा? हां, कितें नांव म्हटलें? आमच्या रेस्टॉरंट विवा गोवा. ना, तुमचें ना, तुजें नांव? म्हजें नांव सॅबी. सॅबी. तुगे तुगे रेस्टॉरंट? हय. आं, हो सॅबी पात्रांव, रेस्टॉरंटाचो पात्रांव. हिंगा सॅबी दोस्त मेळ्ळो. सॅबी बा, कितें खबर? सांग. All good, all good. असो मता पासा जायत तेन्ना वयता तेन्ना चोयलें हांवें. हांवें म्हटलें, एक दीस रावया आनी वचोन येवया. आनी आयज आयज चड फिल्मींग आसलेलें, म्हटलें आयज काडलें टायम, वचोन येवया. कितले वर्सां जाले आसतले कॉफी घालून? जाली 5 years. 5 वर्सां जालीं काय? 5 वर्सां जालीं. ओके. मागीर हिंगा सगळे गोंयचे खुबशे वस्तू हांगासर दिश्टी पडटा. तेच भाशेन तुमकांय थाली आहा कितें? हय. आं, थंय तुमगेय थाली आहा हिंगासर, तेंचेय थाली आहा हांगासर. आनी तुमचे थालीन कितें कितें आसा? थाली चार भाशेन हय. एक प्रॉन्स थाली आहा. प्रॉन्स थाली. प्रॉन्स थाली, मागीर थाली, मागीर किंगफीश थाली आनी चणक थाली. हय, चोणाक हे सगळे आहा जे भरपूर थाली आहा. आनी भरपूर हिंगासर ऑप्शन बी दिश्टी पडटा. वातावरण तुमी जर पळयतलें न्ही, हांगासर गोंयचे वायब दिश्टी पडटा. सगळे आसा, फोटो बिटो लायल्ले आहा. ओल्ड गोवा चर्च आहा हांगासर आनी बरें वातावरण, एकदम गोवन वायब्स म्हणटा पळय ते भाशेन. आनी गांवान खंयचो तूं? राय. राया. पात्रांव रायचो. खूब दीस जाले, आतां लास्टाक येयलो हिंगासर वयता वयता टायम. आतां एक्चुली जावपा जाय आतां समर टायम, पण अजून स्टार्ट, अजून थंडाय आहा चड. आनी हांव मागीर म्हाजें जॅकेट गाडयेन दवरून येयला आनी बरो थंडी लागपा लागला. तर दाखोवया आमची आमी दाखोवया तुमचे रेस्टॉरंट आमचे लंडनकारांक आनी गोंयकारांक. हांगासर भरपूर तुमकां गोंयचे रेस्टॉरंट दिश्टी पडटा. त्याच भशेन आयचे एक बी एक रेस्टॉरंट आहा. जाता तितले माहिती, जाता तितले गोवन रेस्टॉरंट खंय खंय आहा, हांव सोदून काडटलो आनी तुमकां दाखयतलो. अशे खुबशे थाली बिली सगळे भरपूर आसा आनी जेवण टेस्टींग आमी परतून येवया. आयज शेड्यूल भरपूर टायड आहा, तरी पूण टायम काडला आनी जेवण टेस्टींग तुमकां नेक्स्ट समर आतां येवपाचें आहा तेन्ना येवया. सुशेगाद बसून वरभर हांगासर बरें जेवण, दोन थाली ओडया आनी या. कितें म्हणटा, सारकें न्ही? हय. आतां एक टायमार मनीस कितलो येयला, चार रेस्टॉरंटाचे फिल्मिंगा म्हणून चड बिजी आहा. तरी पूण एक तुमकां झटपट माहिती आनी इन्फॉर्मेशन दाखोवपा लागून हे व्हिडिओ केला हांवें. तर पळयत रावा कोंकणी टीव्ही. बरें, तुगें नांव कितें? कोनी. कोनी तूं. आं, यो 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 यो. आनी तेजे मिसीस बी आहा हांगा. पर घरकान्न हिंगा आहा. बाय कोनी, कितें नांव बाय? हॅलो, कोनी. कोनी. आनी गांवां खंयचें? राय. राया. राया, रायकार. मागीर कशें आयज आयज? ओके, आहाय बरें. बरें. तोंड तोंड ते अजुनूय मातशें, वेदर मातशें चेंज जालें म्हण बरें जाता न्ही? आयज थोंडाय आहा न्हू चड. काल आयज मातशें चड येयलें. तुमचें रेस्टॉरंट म्हाका खरेंच बरें दिसलें पळोवपाक. एकदम गोवन वायब्स म्हणटा पळय, गोंया येयल्ले भशेन दिसता. हे फोटोग्राफी आनी हे ते बरें वायब एकदम बरें सुंदर आसा. पॉझिटीव वायब्स म्हणटा पळय ते भशेन अशें. आनी कशें चलता बिजनेस? आं, आतां मातशें स्लो वयता because of winter. आं, विंटरा लागून, हय. समरान मागीर पिकअप जाता. हय, समरान अशें. बट विकेंड्स आसतात बिजी. आं हां आतां ब्रेक पडल्या मदें. मागीर it start after 7. पोत्ते. जेवपाक लोक. आं, वय, जेवपाक चाली बरें दिसता पळोवपाक, एकदम बरें दिसता. आनी 10 पावंडान थाली रिजनेबल रायट आहा. 10 पावंडान थाली बरें, एकदम थाली बेस्ट. चड वयतात. हय, आं हां. कोडी बस जाता. ओके ओके आं, ते कोडी हांवें आतां तुमकां टेस्ट करून दाखयतलो नेक्स्ट टायम. हय, तूं आतां टेस्ट करना न्हू, दुसरे फावटी तूं थाली घे. आतां फुल्ली लोडेड आहा न्हू आयज, सकाळसून काम करीता. मागीर तूं जेयल्या उपरांत तुगे कमेंट्स दी आमच्या वय थालीचेर. वय, जेवण तुमकां आतां फोटोग्राफी फोटोचे दिसतात. आनी जर तुमी जर मेसेज केले सकयल, जर वच आनी टेस्ट करून दाखय, तर तुमकां दाखोवया. आनी तुमी जर हांगा येवन गेलात, तुमचे एक्सपिरियन्स कशे आसलेले कमेंट सेक्शनान बरयात आनी लोकांक दाखया गोंयकार आनी गोंयकारांचे बिजनस. तर पळयत रावा कोंकणी टीव्ही. देव बरें दिसता तुका सगळ्यांक. देव बरें करूं. Thank you. बाय, देव बरें करूं तुका. Thank you. मेवचें, पोतो येता. Thank you, sure. पोतें बरें. All the best, thank you very much. पोतो येता. बरें, काडलें टायम दिशी. Good man, I love you. वय, गोंयकार मेवले आमकां हांगासर. तो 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 तूं उलो पळय. मनीस नायक, तूं असो शुटींग काडटा, देवा तुजें बेसांव घालो. देव बरें करूं. युके तूं सगळ्या मानिता, सगळे रेस्टॉरंटा. तूं फायनान्स करता, असली बरी चलताय, तेजी बरी चलताय. देव बरें करूं तुका. देव बरें करूं तुमकां. पळयत रावा कोंकणी टीव्ही. बरें, पळयात तर हे आसलेले आनी एक गोंयचे रेस्टॉरंट अशे भरपूर तुमकां अशें मेळटले. आतां हांगासर येयल्यार तुमकां न्ही अशें made in India or Delhi Bombay येयल्ले अशें दिसतलें पळोवपाक. आनी पळय हांगाचें वातावरण पळयात. आनी हो व्हिडिओ तुमी संवसाराचे खंयचे देश वचून पळयता, कमेंट सेक्शन बरोवपाक विसरनाका. आतां फुडें वचून आमी तुमकां हांगाचे एरिया दाखय आजूबाजूचे, तर हांगासर भरपूर तुमकां म्हायती पळोवपाक मेळटले. जर तुमी हो व्हिडिओ जर फेसबुकाचेर पळयतात तर तुमकां ल्हानशें क्विक इन्फॉर्मेशन मेळटलें. फूल व्हिडिओ पळोवपाक लागून युट्यूबाचेर येयात. आनी इंस्टाग्रामाचेर तुमी अजून म्हाका फॉलो करूंक ना तर इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करात. कित्याक रावतात, फॉलो करा इंस्टाग्रामाचेर आनी पळयत रावा कोंकणी टीव्ही.